हॅलो एवरीवन, इट्स मी प्राजक्ता. चल आयज आमी करुया मॅगी. आनी मॅगी करपाक लागून हांवें एक आयदनाक इल्लेशें तेल घातलां आनी तेल जशें गरम जायनाका तितूंत भितर हांवें एक बारीक शिनून कांदो घातलो आनी कांदो बरो तळसून घेतलो. आनी जसो कांदो बरो तळसलोसो दिसनाका हांवें एक टमाट बारीक शिनून तितूंत घातलें आनी टमाट बी बरें तळसून घेतलें. आनी जेन्ना टमाट तळसलें तेन्ना हांवें एक कप भर उदक घातलें तितूंत आनी बॉयल काडली एक. आनी उदक जेन्ना बॉयल जालें तेन्ना हांवें मॅगी नूडल्स घातले आनी तितूंत भितर म्हाका मॅगी नूडल्सा पॅकेटां भितर 2 मॅगीचे मसाल्याचे पावडर मेळ्ळेले. सो हांवें ते दोनूय मसाला घातले बिकॉज म्हाका मातशी चड स्पायसी आवडटा, सो ताका लागून. आनीक हांवें इल्लोसो मिरची पावडर घातली तितूंत आनी इल्लेशें मीठ बी घातलें, सो टेस्ट मातसो आनी बरो येता न्ही ताका लागून. आनीक मातशें बॉयल एक काडली आनी मागीर जाली म्हाजी मॅगी रेडी. आनी बरोच पावस पडटालो आनी गरम गरम मॅगी खावपाक एक वेगळीच मजा येता. सो तुमी बी ट्राय करा टेस्टी मॅगी.